लॉकडाऊनान केल्लेमका घरांतू बंद घरभर भोवनो पाया आयले चिंड पिशे लागचे वरल्या माते कुंभू जाल्या लॉकडाऊनान केल्लेमका घरांतू बंद घरभर भोवनो पाया आयले चिंड पिशे लागचे वरल्या माते कुंभू जाल्या मास्का शिवाय भायर वचना जाना लगी संपर्क दवरसना हात पाय धुलशिवाय घरां प्रवेशना हंतुले एकूय नियम मोडचो ना घरांत तू हाव ह्या घरची राणी आयदान घासतली हाव नौकराणी रांदप करतली हाव रानपिणी वन ओमन शोची हाव हिरोईनी हे सगळे कोरनू जीव नुग्गो जाता घरच्यांक जाई पास्ता आणि पिझ्झा दिवसाक 100 पंता हाव हात धुत्ता हैराण जाल्ली रे हे भगवंता आमगलो सरकारू आमगलो मित्रू धावडांच्याक पळयता करोना शत्रू ताका दिव्या आम्ही धैर्य आणि दिव्या सहकार्य आम्ही काय खंय जंगलांतून आती आम्ही आमगले घरांत आसती आमगले कुटुंब आमचवट्टू आस तरी करोनाक भिवचे इत्याक डॉक्टर नर्स पोलीस सेवक जीवा परवानातील काढता ती कष्ट घरांतू राबून स्वरक्षण करूक इत्याक आम्ही करचे ग्रंबल देव तंगले रक्षण करता जो स्वतःगले रक्षण करता सगळी घर बंद पळोन करोना शत्रू वत्तलो पळणो लॉकडाऊनान केल्लेमका घरांतू बंद घरभर भोवनो पाया आयले चिंड सरकाराल ऐकूया करोनाक धांवडाया सरकाराल ऐकूया करोनाक धांवडाया करोनाक धांवडाया करोनाक धांवडाया करोनाक धांवडाया